For most Goans, the story of a submerged village begins and ends with Kurdi. Every summer, as the waters recede, people flock there. Photographs are taken, videos are made, and memories are revisited. But very few know that hidden beneath the waters of Anjuna Dam in Sattari lies another story. एक 2 वर्सां पयलीं असो विशय जालो. राजेंद्र केरकर सरान म्हाका म्हटलें की तुज्या गांवाचेर तूं कित्याक बरयना कितें, केवाड्याच्या गांवाचेर. खूब सुंदर आसतलें सारकें एकदम, ते कल्चर बरें आसतलें, लोक बरे आसतले थंयसर, इतले सगळे ते आसात आनी ते सगळे सोडून एका टायमार लोकांक येवचें पडल्यात. त्या सोडून गेल्ल्या गांवाची जी वेदना जी आसा ती त्या मनशा बरोबर त्या गांवाकूय खबर आसतलें कदाचित. कारण थंयसरली झाडां पेडां माती ते कट ऑफ जाले सगळे. एक संस्कृती, एक काळ जो आसा न्हू तो एका पासून वेगळो जालो. कुर्डीचो जसो विशय म्हटलो न्हू त्या फुडें म्हाका दिसता आमचो केवाड्याचो गांव, गोवळ्याचो गांव, पणसोली, अंजुणा हे 4 जे गांव आसा हे गांवाचे जे व्हडपण जे आसात न्हू तर ते आजून थंय आसा. गेल्या 2-3 वर्सां पासून आमी पळयता की खूब यंगस्टर्स जे आसात ते थंय मुद्दम देंवून सकयल वयतात, बरे फोटो घालतात आनी म्हणटात की आमी खंय तरी सिंगापूर येयले किंवा आनी खंय तरी येयले अशें घालतात. ते बरें दिसता की लोक थंय वचपाक लागल्या. पूण ते वयताना तेंच्यांनी एक आपल्या मनान एक भावना धरपाची की हांगासर लोक रावताले आनी ह्या लोकांची, ह्या जमनीची, ह्या मातीची आयज ती पडलेली जेन्ना देवळां जेन्ना आमी पळयता त्या देवळांतले जे सत्व जे कितें आसलें, तत्व जे आसलें, सत्व जे कितें आसलें आयच्या देवळांनी पळोवपाक मेळना. जशें आतां सांगलें की जवळ जवळ 1.5 किलोमिटर, अर्ध्या किलोमिटरा वयल्यान आमी आमचो देव 2 कडेन आसतो थंयच्यान सकयल हाडटाले. मेन देवूळ आमच्यान सकयल चवट्यार हाडटाले. पूण तो जो उत्सव जो जातालो तेन्ना लायटी बिटी कांय ना, पेट्रोमॅक्साचेर दिव्याचेर सगळे उत्सव जाताले, आनंदी लोक आसले सगळे. सो एक ती लायफ आनी आयची आमची लायफ हें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना अशें दिसता की आमी कुर्डी वयता, त्या गांवांत वयता, बरें एन्जॉय करता आमी. पूण त्या गांवांतले सत्व तत्व थंयसरले जे कितें आसा तें आमी समजून घेवपाचो प्रयत्न करपाक जाय. फातरांकूय दिसताले कोण तरी म्हाजो कोण येतलो काय, गोळ्याचो कोण मनीस येतलो काय, केवाड्याचो कोण मनीस येतलो काय आमकां पळोवपाक लागून. ती देवळां विचार करता आसतले कदाचित, त्यो रायो आमच्यो ज्यो आजून पर्यंत तिकोवन आसात त्यो विचार करतल्यो की म्हाजे लोक केन्ना म्हाका मेळपाक येतले काय. आनी जेन्ना वर्सांतल्यान एकदां जेन्ना आमी वयता, गांवांतले भुरगे आमी वयता तेन्ना थंय भल्ल्या सारकें दिसता आमकां. म्हाका म्हाजें घर हांवें केन्ना पळोवंक ना थंयसर. 1-2 फावटी हांव गेल्लो आसलो. पूण 2 वर्सां पयलीं जेन्ना गेलो म्हाज्या वांगडच्या भुरग्यांनी म्हाका सांगलें की हांगा तुमची झोपडी आसलेली. आमची झोपडी आसलेली, हांगा तुजी झोपडी आसलेली आनी त्या झोपडीच्या फुडें फणस आसलो. त्या वेळार ज्या म्हाज्या दोळ्यांत जी कितें दुखां येयलीं आनी मनाक जें फील जालें ती फिलींग घेवन थंय वचूंक जाय. तेन्ना त्या गांवाक भेट दिल्याचें समाधान मेळटलें. That once shared the same landscape, the same traditions, and a way of life closely connected to the forest, fields, and temples of the region. Today, for much of the year, they remain beneath the waters. Only during the peak of summers, parts of these villages reappear, almost as if they are trying to tell their story once again. What happened? No, these are the 4 villages that got submerged because of the construction of the masonry dam called Anjunim Irrigation Project, which was completed in 1989. So this project actually was inaugurated at the hands of the then president of Neelam Sanjeev Reddy and Chief Minister of Goa was Shashikala Tai Kakodkar. The main intention was to provide irrigation water and to the drinking water. So because Goa during those days was barely in need of these water resources, drinking water and irrigation water was a priority. So because of the construction of the dam and because of the submergence, the 4 villages got destroyed. They were mostly engaged in the primitive type of the agriculture called slash burn practice of the agriculture. Kumeri was there, so they were growing horse gram, they were growing the black gram and different types of the rice variety like wari, then Kango, Tur. So all this was grown. So later on, when there was a restriction on the Kumeri cultivation, people shifted to the Kaju plantation. So because of this, you can see this village topography, this village climatic condition, everything got changed.
So when today during the summer, when the water level get receded in this village, you can get the glimpses of the old temples in Gule, Anjune, Pansule and Kelavade. So most of the sculptures which were intact, they took it and they brought it in the villages of Ravan. In Ravan there is one colony wherein the Kelavade village was rehabilitated, and in Molle the three villages, that is Anjune, Gule and Pansule. These are the three villages rehabilitated. As a child, I used to visit this village, and also I used to do the job of the pader during the vacation. So I used to sell the bread and biscuit to this area. So it was, very interesting and happy days for me. So they continued their relationship with the village for more than 15 years. Because they were mostly interested in the cashew plantation. So afterward, when the productivity declined and the new generation got a government job, so their connectivity, their attachment with the village got minimized. But even now the people remember and they especially come to this area during the summer season. Attachment of the people was so much, that there are sacred groves in this area. So they were also, when they are visiting, they find solace in this village, peace of the mind they use even today. What now appears as a vast reservoir was once home to thriving communities. Homes stood here. Fields stretched across these lands. Temple festivals brought people together, and life followed a rhythm shaped by nature and tradition. थोड्या गांवाचो असो गुळडे बिळडे आहा ते सांगताले अशें की जाणटे धरण नाका आमकां बरें जावचें ना तें. थोडे लोक ताका सपोर्टाक आसले. मग प्रताप सिंग राणो आमचो आसलो खासो, तो मुख्यमंत्री आसलो न्हय, आनी ते विकासाच्या कामार बरो जोर दितो. एक पणजे हांव 1970 कामाक लागलो, गव्हर्मेंट सर्वंट जालो सरकारी नोकरेंत. 13 वर्सां पणजे रावलो. पणजे रावल्या नंतर 84 हांव केरी येयलो. तेन्ना धरणाचें काम चालू आसलें. एकदां मिटींग जाल्ली थंय. आमचे ते 12 वर्साचें एक पॅड आहा थंय आमच्या केळाड्यान. थंय त्यो पयलीं सगळ्यो मिटिंगी थंय जाताल्यो चारय गांवच्यो. आनी ते मिटिंगेंत थोड्या लोकांनी विरोध केलो, हे धरण नाका म्हणून. आमी हांव मातसो भायर आसल्या कारणान आमकां मातशी ती लोकांची हें मेळ्ळालें न्हू कितें सांगपाचें कितें. हांवें तांकां सांगलें जाणट्यांक की धरण हें जातलें. धरण जातलें तें कोण म्हणूंक शकना. आमच्यो कितें मागण्यो पळय आहा त्यो आमी मागूंक जाय सरकारा कडेन. कितें आमकां जाय तें सरकारा कडेन मागूंक जाय, धरणाक विरोध करपाचो ना. आनी त्या टायमार अशें आसलें तेन्ना त्या गांवांत की पाणयाक प्रॉब्लम आसलो सगळ्या गांवांनी. आमी 1 किलोमिटर वयताले उदकाक न्हांवपाचो आनी एक कळसो माथ्यार मारपाचो, खांदार मारपाचो आनी घरा घेवन येवपाचें पिवपाक जाय जाल्यार. नाल्यार सकाळीं लोक 5 वयताले, लागीं ज्यो बांय आसल्यो थंय ते तांब्यांनी पाणी काडप. सगळ्या लोकांक मेळना जाय. थोडें भरा पळय रातचें साठवा तें काडप. थोडें फिलींग जालें येता आसतना, ना अशें न्हय, जातात तें. कित्याक आमी खूब वर्सां थंय रावल्ले न्हय. तें सगळें जें आसलें तें आमच्या भितर आसलें सगळ्यांत. म्हणून तें आमकां मातशें येताना फील जाल्लें. जाणट्यांक मातशें चड फील जालें येवपाक बी. थोडे जाणटे हांगा आसले ते येवपाक सोदिना जाय हांगा. म्हणल्यार आतां धरण जाल्या उपरांत बरो विकास जालो. सगळ्या लोकांक घरां मेळ्ळीं, सगळ्या लोकांक प्लॉट मेळ्ळे, थोड्यांक नोकऱ्यो मेळ्ळ्यो. पयलीं डेमार जे धरणग्रस्त कामाक लागले ते आतां रिटायर जाले चडशे लोक. When we listen to these stories, one realizes that a village is much more than its houses and fields. It is the people, the traditions, and the memories that continue to shape lives long after the landscape has changed. आता पण आता ती कशी आहे ना, पहिली जे तो आमचो तोच गांव बरो आसलो आमी. पूण त्या गांवांत तुका परिस्थिती अशी नासली. रस्तो नासलो, गाडी नासली कोणा कडेन. चलान येवपाचो सांकळे आनी सांकळेसून चलान घरा जावपाचो. तेन्ना पोर्तुगेज टायमाक शाळा ना. आमी सुद्दां त्याच्या अक्षरान सायनी पुरते शिकलो ते प्रायवेट मास्तर जावन. तेन्ना शाळा बिळा गव्हर्मेंटाचे ना. जेन्ना ह्या राज्य घेतला गव्हर्मेंटान तेन्ना तुका शाळा जाल्यो. तेन्ना लोकांक जड जालां खूब उठान येवपाक. तेन्ना लोकांनी डंगो सुद्दां केलो आनी तेज्या उपरांत मागीर गव्हर्मेंट आयकचो ना म्हणून लोक मागीर उठान येयले.
गव्हर्मेंटान मगे गाडयो दिल्यो तुमची घरां सकट घरां घेवन चला नळ्या सकट आनी लाकडां सकट अशी दिवन ती घरां हाडली. आदी ही घरां आमची बांदली तेंच्यांनी. ही न्हू तेंच्या 2 कोर्तांची म्हणजे त्या घरांनी लोक चोरटी घातल्यो घराचो नंबर आनी म्हाजो नंबर. तूं कोणाक फुट्टा त्या घर ती सोदीत जावपाचो असो तसो प्लॉट आसो. हांगा 2.5 एकर जागा दिल्या त्या भायर आनी ही घराची 400 मिटर अशी जागा दिल्या. आनी मागीर तशेंच लोकांनी सोदून ती आतां ती वसयल्या लोकांनी काजी केल्यो. थोड्यांनी ऊस सुद्दां लायले. धरणं जाल्लें धरणाचं पाणी हांगा पावलां. आनी हे सुद्दां तुमी म्हणटाले आतां हे डबल देवस्थानाक थंय आसा आनी हांगाय आसा. तशें न्हू हे आमचे हरदले आहात न्हू तशें तेची कुळां कशीं आहात आनी मोठ्या देवस्थान हांव सगळं काय करूंक जाय तितकें थंय आमी करता. Though the villages were left behind, much of their spirit traveled with the people. Their deities found new homes, their customs continued, their devotion remained unchanged, and many of the traditions that once defined life in the old villages continue to thrive even today. हांगा येयल्या उपरांत जवळ जवळ 10-15 वर्सां सुद्दां लोक त्या गांवाची यादी काडून रडटाले. म्हणजे इतले एटॅचमेंट आसले की ते प्रत्येकान संवसार केल्लो थंय ल्हानपण थंय गेल्लें. म्हणजे लोकांक ती एक ओढ आसली आनी कश्टकरी समाज. आतां जेन्ना शेतां करपाची आहा जाल्यार ते दोंगर बेंदताले दोंगरा वयले पूर्ण उजो मारिनासले. ल्हान ल्हान झाडां आसली ती मारप मागीर ती शेतां करप नाचण्याचें पीक घेवप हे तेंचें चलतालें. आनी एक एटॅचमेंट आसलो तो सैम आनी ते जाणटेले एकरूप आसले. आमचे थंय वाघेरी दोंगर आहा. ते वाघेरी दोंगराक नांव कितें पडलें तर वाघाचें अधिस्थान आहा थंय आनी वाघ थंय मेळटाले. लोक थंय शेतां करपाक वयताले आमच्या त्या जुन्या गांवच्यान थंय वयताले. आनी थंय वचून लोक जशें की एक वेगळे तरेचें वातावरण थंय पावल्या उपरांत दिसता की देवाची खंय तरी एक शक्ती आहा. ढोल ताशे समय जे खंय खाची कोनशाक मारलेले असतात ते आमी काडटात. मागीर मांडार येतात. शिगमो आमचो सुरू जाता आनी 6व्या दिसा भरनूल जाता. भरनूल म्हणजे एक चलोत आसता तो बायलेची सॉंग घेता आनी हेतून कितें आहा तर ह्या भरनुलांतल्यान एका गांवाची रिती चाली तेंची प्रथा कशी चलता तेंचे संस्कार कशे आहा ते सगळे चलता. पूण चडसो भाग आसा भरनुलांत तो आसा मनोरंजनाचो भाग. कित्याक तो भरनूल हे मोठे पोट दाखयला आनी ते वाजप आसता. हे मनोरंजनाचो भाग म्हणजे एक विडंबनात्मक म्हणटा तशें ते भितून चलता. तरी आमी ती जी प्रथा आसली आमची भरनुलाची ती आजून हांगासर ते तरेनच सादर करता. आतां मिनी काश्मीर म्हणून आमचो गांव फेमस जाला एक कोण तरी केला. पूण तो सैम आमी सगळे जे भितून आमी वावरताले तो सोडून आमी हांगासर येयल्या उपरांत लोकांक कळटा की बाबा हय एक बरी तरेची जागा आसली. आतां प्रत्येक जाण हांगासर वचपाक स्टार्ट जाले परते. Though separated from their ancestral lands, these villages remained connected through a shared heritage. Even today, Baravanch, the deity of the land, continues to bring people together, a reminder of the deep bonds that continue to unite these communities. As the waters recede during summer, pieces of the past begin to emerge. An old temple, the remains of a house, the pathway that once connected homes and lives, silent reminders of a world that still lives on in memory. Every year, the waters rise and the villages disappear once again. But for those who once called them home, the connection remains as strong as ever.